थोडे लोक आता आमचे गोंयकार आसात ते म्हणटा हेंचे काकूत करतात. काकूत तांकां दिसता की बाबा हे गरीब आहा खंयचे आसा ना खंय सगळ्याक पसारो मारतात, खंयचे गार्डनान वचून बसतात, खंय जेवण थंयसर गार्डनान केन्ना उजो हे पेटयतात, जेवण करतात केन्ना झोपडपट्टी झोपडपट्टी खंयसर वचून बसता, खंयचे पब्लीक प्लेसीर बसप आनी हें करप हे चुकीचें दिसता. मस्ती करतात, झगडी करतात. काकूत करपाचें सोडा, कित्याक आयज कचरो हांगासर करता हे पब्लीक प्लेसीर. तेच तुज्याक कोण तो म्हणटा पळय आपल्याक काकूत येता कित्याक तेच्या फाटल्यान लागला तुमी अशें शेखराक बीन कितें म्हणटात फाटल्यान तेकाच कित्याक फाटल्यान तेच तुज्या घराच्या फुड्यान समज हाडले सगल्यांक आनी थंयसर कचरो कर म्हटलें तुका बरें दिसतलें. हें चिंतात मातशें. थँक्यू. शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल. म्हापशान उदीक ना, 4 दीस जाले म्हापशान उदीक ना. सगळ्या लोकांक प्रॉब्लेम जालेले आहा. म्हणजे हांगासर उदीक आहा, हे पळय हांगासर पायप फोडला आनी हे आतां जे आतां लोक आहात हे आमचे मायग्रंट आहात हांगासर न्हातात, धुतात, कपडे उमळटात. हे आतां कालांगूट रोड, म्हापसा कालांगूट रोड हांगा कारवाला पेट्रोल पंप आहा थंयसर हे हेका खूब दीस जाले. खंय म्हाका आयजूच कोणी सांगलें, म्हाकाय खबर नासलें हे अशें उदीक फुटलां, उदकाची पायपलायन फुटलेली आहा म्हणून. आनी उदीक आहा पळय, उदीक दिसता आहा उदीक ना हें ना कितें. आनी हे सगळें हांकां चान्स पडलेलो आहा. म्हापशान लोकांक उदीक ना. आतां सुद्दां म्हाका 4 फोन येयले बाजारांतसून हॉटेलवाल्यांचे उदीक ना आमकां म्हणून कितें. पण हें कशें कितें आतां हें पळय कितें जालां तें आं. हे पळय हे लोक आतां हे उदीक यूज करता आतां पळय आतां हे पळय हे आतां हांगा कपडे धुतात काय बरें पळय. म्हापशान उदीक ना म्हणटात, कोण सांगता उदीक ना म्हणून. हे पळय जाय इतले उदीक आहात. हाँ ये क्या रे रास्ते पे क्यों? मेले में क्या करते तुम लोग? कौन सा दुकान? फुग्गा बैलून फुग्गा का मेले में लगाया. और किधर रहता तुम लोग? उधर रहता है. उधर रहता है. हे आता हे आनीक मेळ्ळात आमकां हे फुगे म्हणजे बलून विकतात ते. फाटल्या दिसांनी झगडी जाताली हांगा व्हिडिओ केल्लो तितूले लोक हे कितें. हे पळय हे हांगा मेळ्ळा उदीक पळय कितलें उदीक हांगासर आहा. हें उदीक चालूच आहा. हें उदीक कशें बंद जावंक ना. हे म्हापशाची आमची ब्युटी पळय कशें म्हापशाचे पाट पडले आतां पळय. आतां रस्त्याचेर आतां भर रस्त्याचेर आतां हे आतां कपडे धुतात कांयच लक्ष ना कित्याक काय म्हणटा. आतां म्हाका आतां कळ्ळें म्हणून हांव हांगा येयला कित्याक म्हाकाय खबर नासलेली. हांव हेवटेन पावूंक नासलो. हांव बोडगिनी वयतालो त्या रोडाक वयतालो हेवटेन वचना नासलो. आतां कोणी सांगलें तेन्ना हांगा येयला हांगा उदीक आहा म्हापशां उदीक ना म्हणून. कितें हॉटेलांतले म्हाका सांगलेलें. आनी हे लोक बिंदास हांगासर कपडे धुतात, बरे पायप लायला. कोण आनीक सांगलेलो म्हाका हांगा गाडयो धुतात खंय हाडून ते गाडयो लायतात, स्कूटरी येतात स्कूटरी धुतात. कितें करा मरे हें उदीक कशें आतां तें पयलीं म्हाका सांगा. कमी से अभी आया पहिले नाही आता ते सांगता ना पहिले हे तेंचे हे सारकें न्हू. हे धड न्हू लोक पयले कितें. हे लोकांक चान्स मरो हेंकां स्पेशल करून दिल्या काय म्हणटा कोणी. आतां हे पयलीं म्हणटा ती 15 जात्रा ती ह्या लोकांक चान्स पडलो कितें हांगासर झगडी करपाक ते बलून विकपाक ह्या लोकांक चान्स पडलो कितें. तसो हें उदीक बी आहा तांकां सगळें आहा न्हू. लोक हांगासर अक्षरशः भीक मागतात उदकाक 4 दीस जाले अक्षरशः भीक मागता पळय. नातात पितात काय बरें पळय मायग्रंट हे कितें पळय हांकां कसो चान्स पडला तो पळय कितें. अभी क्या रहे इधर ही नहाता है रस्ते में नहाता है. हाँ रस्ते में नहाता है तुम रस्त्यावर नहाता चाबोलान बी पळय कितें ही परिस्थिती आला म्हापशाची कितें. हाँ आजी आय हाँ कितलें सांगलें हांगा नांग नाका तरी तो रस्त्यार न्हाता बिंदास रस्त्यार न्हाता ते कितें. आनी म्हाकाय कशें कळोंक नाका म्हणून म्हाका आयज कोणी सांगलें 4 दीस जाले म्हणटात कोणाचो उदीक आहा तेजे पयलीं जालें म्हणटा कोण सांगतात कितें. हाँ पळय काय बरें न्हाता पळय कितें. म्हाजें नांव अभिजीत शिंदे. आतां तुमी पळयल्लें आसतलें हांगासर उदकाचें पायपलायन फोडून तो आतां भुरगो कपडे धुता आनी आपल्याक यूज करता. आतां तुमकां खबर आसतलें म्हापशान 4 दीस जाले उदकाचें मातशें शॉर्टेज आहा. उदक हें आमचें बेजीक नेसेसिटी जें करून हें सगळ्यांक मेळोंक जाय. आमकां तशें न्ही सगळ्यांक गावोंक जाय. बट जेन्ना अशें जाता हेंकां गावता आनी जे कोण घरांनी रावता तांकां हें येना तेन्ना वायट दिसता की हे बिंदास फोडटात आनी वापरतात. दुसरी गजाल आयज अशें जाला की खूब कडेन पायपां फुटलेली आसा अशी आनी ती वेस्टेज खूब जाता. अशें हांगासरूच न्ही अशें सगळ्याक फूल सर्वे करीत कितकीशीत आनी तितून आमचें खंय अर्दें उदक खंय वेस्ट जावन वयता. हेचेरूय आमचे पब्लीकेक हांव सांगता की तेंच्यांनी खंय आपल्या घरा कडेन खंय फुटला तेंच्यांनी वचून ते सारकें करपाचें तेजेर हें घेवंक जाय.
प्रयत्न करूंक जाय आनी गोवोरमेंटानूय अप्लाय करूंक जाय अशें करून की हे उदक हे व्हांवोन वयता बेश्टेच तें बंद जातलें. दुसरी गजाल हें आतां उदक हो आतां वापरता आयज म्हापशान अशें जालां आहा की लोकांची संख्या वाडल्या की तेजे उदकाच्याकून लोकांची संख्या भायले येवन येवन वाडत आहा आनी म्हापशाकारांकूच आयज उदक कमी पडत आहा समजलें. आनी आतां म्हाका कळ्ळां की ह्या 2 दिसां भितून ते कितें पायपलायन फुटला काय शॉर्टेज आहा तें जावं शकता. बट आतां हें अशें कितें जाता तें आतां त्या खातीर सरकारान हेजेर लक्ष घालूंक जाय आनी तेजेर सुरळीत हेजें काम करचें पडटलें. थँक्यू. उदीक ना न्हू ना उदीक कशा तेंच न्ही. हे आयजूच न्हू एका खूब दीस जाल्यार उदीक चालू आहा हां मागीर आयज हांवें आयकलां की ते परराज कोणाक रावता भायले लोक खंय सकाळीं दिसाचें आनी रातचें उदक आसता आनी आमी हांगा रावतात आमकां एक टायम तितके 4 वरांक तितके 3 वरांक कितें येता उदक. हे असो भेदभाव उदकाचेर सुद्दां कित्याक हें समजना म्हाका गव्हर्मेंटाचें कितें तें.